गोंय सरकारान चारचाकी वाहनां सयत फेरीबोटीत दुचाकी खातीर तिकेटी लागू करपाचो निर्णय घेतलो. दुचाकींक तिकेट लागू करपाक लोकां सयत आमदारांचो तशेंच विरोधी पक्षांचोय विरोध आसा. रायबंदर फेरी धक्क्याचेर आयतारा तिकेटी दर वाडी विरोधात काँग्रेस पक्षान आंदोलन केलें. सर्वसामान्य मनशांक फेरीबोटीचो हो तिकीट लावपाचो प्रस्ताव परवडचो ना. न्हय येरादारी खात्यान अधिसुचोवणी जारी केल्या ती स्क्रॅप करची अशी मागणी काँग्रेसीचो प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकर हाणें केला. आनी जर अधिसुचोवणी स्क्रॅप जायना जाल्यार न्हय येरादारी कार्यालयाच्या मुखार धडक दिवपाची शिटकावणी काँग्रेसीन दिल्या. I call this very cruel on the part of the government of Goa. आजचे दिन म्हणटात तुम्ही, आजचे दिन हुंय गेले. हांव सरकाराक एक सजेशन दिवपाक सोदतां. सजेशन कितें? तुम सांगतात आमच्यान फेरी लुकसाणान चलोवपाक जायना. 4 व्हिलर हेवी व्हेकल्स तूं चार्ज करता. आमगे टुरिस्ट रेंट अ बायक म्हूण आसा, ते गांवांत रावतात, ते टुरिस्ट येतात वयतात. जे डिसिजन सरकारान घेतला एंटी पीपल डिसिजन एंटी हो सरकार एक इव्हेंट मॅनेजमेंट सरकार आहा. जेन्ना बजेटरी एलोकेशन ह्या खात्याक दिलेले आहा, ऑलरेडी प्रोविजन केलेले आहा, आनी जेन्ना हे डिपार्टमेंट लॉसान वयता, न्हे न्हू ते लॉसान वयता, हे सोले कॉर्पोरेशन लॉसान वयताय, कित्याक बारीक जनतेक त्रास करपाक एक प्रयत्न हो बीजेपी सरकाराचो जाल्लो आसा. ह्या सरकाराक लोकांले पैसे, जनतेचे पैसे पोस्ट फॅक्टो अप्रुवल घेवन कितलेशे इव्हेंट करपाक तांकां खबर आहा 24 बरें ना म्हूण, सेंटराक बरें जा म्हूण. आनी आज बारीक लोकांक जेन्ना 10 रुपया जावं जेन्ना एक वाडटा तेन्ना बारीक लोकांक तेंगे घरांत जे मिडल क्लास लोक आहाय, जे मिडल क्लास लोक जेंगेली सॅलरी हे बजेटाचेर चलता, आज पेट्रोलाचे प्राइस, सिलिंडर सगळे वयता थिंगा रायज आसा. तर आमी लोकां बरोबर मुखार आसतले. एज काँग्रेस पार्टी, एज कॉमन मॅन एंड एज ऑर्डिनरी सिटीजन्स, इट इज आवर ड्युटी